और गुड मॅडम कशा गुड दोन दीस जाले तुम्ही पळयता आसतना खुबसो बोवाळ हो गोंयांत चल्लेलो आसा तो म्हणजे गोंयचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे जेणेन ह्या जीएमसीन येवन म्हणजे कॅज्युलिटीन वचोन जो डॉक्टराक ह्युमिलेट केल्लो आसा डॉक्टर कुट्टेकाराक ह्युमिलेट केल्लो आसा आनी तेजे बाबतींत म्हटल्यार कसो येवन आपणाचो दबाव घालपाचो पॉलिटिकल प्रेशर घालपाचो हो प्रयत्न ह्या विश्वजीत राणेन केल्लो आनी हो आतांच न्हू हेजे पयलू पासून कितलेशे फावटी विश्वजीत राणेन हेंच केल्लें आसा आनी हें आमी विधानसभेनूय काडटाले हांगा बसून आमी येवन सांगताले की एवरी टायम अशें जी दादागिरी आनी हुकुमशाही जो 70रीन करता ती 70रीची दादागिरी हांगाय अशेंच जीएमसीनूय तेंच चल्लेलें आसा आनी हेजो उदाहरण जो आसा तो त्या दिसा आमकां दिसून येयलो आनी एक व्हिडिओ म्हटल्यार व्हिडिओ आवट जालो आनी व्हिडिओच्या त्या व्हिडिओन तो असो म्हटल्यार डॉक्टराक इतले लेवलाचेर म्हटल्यार सामको लो लेवलाचेर तेणेन हॅरेसमेंट केलो आनी तेजो ह्युमिलेट केलो आनी आमी पळयता की जीएमसीन अशी खुबशी हें आसा आमी एवरी टायम येता आमी ते एसेंब्लीन मांडटा खूब कितें कितें जाता मात तेजेर एक्शन जायना पूण अशी म्हटल्यार आपूण कितें आपणाचें कितें आसा प्रेजन्स आपूण व्हडलो हें कसो दाखोवपाक लागून हे व्हिडिओग्राफी करता हांगा एक सांगपाक सोदता जेन्ना आमी एक टायमार जे खुबशे हांगा जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर सारकें ना हें आमी हेज्या पयलू दाखयल्लें आसा ह्या जीएमसी प्रिमायसिसान तेन्ना तेणेन एक नोटीस आवट केली आनी ते नोटिसीन अशें आसलें की व्हिडिओग्राफी आनी फोटोग्राफी इज नॉट अलाउड इन जीएमसी प्रिमायसीस आनी हे तेणेन सगळे कडेन बोर्ड मारलेलें आसा हे तुमी पळोवपाक शकता आनी अशें प्रेसाक पासून ते भितर येवपाक दिना सो अशें समज जालें आनी आयज हो विश्वजीत राणे तुमी प्रत्येक वेळा पळयता हो आपूण मॉडल कसो येता एक भाशणां दिता आनी असो एकट्याक सस्पेंड तेका सस्पेंड हेका सस्पेंड करून दाखयता आनी फुडें मागीर म्हटल्यार सस्पेंड करपाक लागून बेश्टोच म्हटल्यार आपणाची जी हें आसा म्हटल्यार टीसीपीची जी इनलिगलिटीज आसा त्यो खंय ना खंय लिपोवपाक लागून हें हांगा चालू आसा आनी हेजो आमी पूर्णपणान निशेध करता रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष आमचो आसा तो पूर्णपणान निशेध करता आमी ह्या आमचो डॉक्टरा वांगडा आसा डॉक्टर जितले फेटर्निटी आसा तेंच्या वांगडा आसा प्रत्येक वेळा जे डॉक्टर आमकां खूब कितें कितें सांगता आमी खूब फावटी तेंचे कडेन आयकून घेता कित्याक तांकां कितें त्रास जाता हांगा जीएमसीन आतां तुमी पळयता आसतले जेन्ना कॅज्युलिटीन आमी वयता कॅज्युलिटीन इतलो लोड आसता हेवी लोड आसता हांव खूब फावटी येता हांवें केन्नाच व्हिडिओ काडूं ना तुमकां कोणाकूय विचारपाक शकता हांव प्रत्येकदां कॅज्युलिटीन येता कॅज्युलिटीन पळयता आनी आमीय समजूंक शकता की डॉक्टरांचेर खूब फावटी लोड आसता आनी तो जे एक सांगता की पेशंट समज येयलो आनी पेशंटाक इंजेक्शन दिवपाक लागून तेणेन हें करूंक ना हेज पर जो हें आसा ते इंजेक्शन जी आसा ती खरें म्हटल्यार प्रायमरी हेल्थ सेंटर जी आसा रुरल हेल्थ सेंटर हांगा जावपाक जाय आयज अशें जाल्लें आसा जीएमसीन गोंयभरांतल्या दुसऱ्या जी हॉस्पिटल्स आसा जावं ते आजिलो आसूं जावं ते हॉस्पिटल आसूं सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसूं हे सगळ्या हॉस्पिटलांतल्यान आख्खो लोड जो आसा तो जीएमसीन पडटा आनी प्रत्येक वेळा जीएमसीन येता हितून हें कळटा की हो जो विश्वजीत राणे जो भोपके मारता प्रत्येक वेळा भोपकेच दिता तो एसेंब्लीन भोपके दिता हांगाय भोपके दिता गेल त्या एसेंब्लीन आमी सांगलेलें की एसएसबीन कितल्योश्यो तुज्यो जो 14 ज्यो ओटीज आसा त्यो ओटीज ऑपरेशनल ना म्हणून आनी तेन्ना ताणें जॉब म्हटल्यार आन्सर पासून दिवपाक तो रेडी ना म्हटल्यार कित्याक लागून ऑपरेशनल ना ते फक्त सांगता की स्टाफ ना हें ना तें ना म्हटल्यार इक्विपमेंट ना सो डबल इंजीन सरकार हें टोटल फेल जाल्लें आसा हो बीजेपी सरकार टोटल फेल जाल्लें आसा आनी हो विश्वजीत राणे जे भोपके दिता हे भोपके फोटिंगपणाचे आसा हे फक्त दाखोवंक सोदता की आपूण सारको आसा म्हणून मात ही आयज तुमी पळयता आसतले आख्खे जे डॉक्टर जे आसा ते स्ट्रायकार गेल्ले आसा प्रोटेस्टार गेल्ले आसा आनी ते एकूच मागता की हो जो विश्वजीत राणे आसा तो विश्वजीत राणेक भायर काडचो ज्या मिनिस्ट्रियल पोर्टफोलियोचो भायर काडचो कित्याक हेजे कडेन लायकी ना कित्याक तेणेन हेल्थ डिपार्टमेंटाची वाट लायिल्ली आसा तशीच तुमी पळयता आसा टीसीपी डिपार्टमेंटाची वाट लायिल्ली आसा तेका मनीसपण ना तेका इगो आसा आयज ते काल एक इंटरव्यू आवट जालो त्या इंटरव्यून तो म्हणटा आपल्याक मात्तूय इगो ना हेच्या पयलू तूं जेन्ना 70 IIT प्रोजेक्ट येयलो तेन्नाय तूं अशीच दादागिरी आनी हुकुमशाहीचे हितून उलयतालो आनी जेन्ना लोकांचो वेव आवट जालो लोक सगळे प्रोटेस्टार भायर सरले 70कार भायर सरले तेन्ना तूं फाटीं सरलो आनी तेन्ना म्हणून लागलो आपूण
तुमचो अपॉलॉजी करता आपूण तुमच्या वांगडा आसा म्हणून म्हटल्यार अशें दिसून येता हो हुकुमशाही म्हटल्यार जो राजशाही म्हणटा ती 70ंचो आपूण चलोवंक सोदता तशीच राजशाही तो आख्खे गोंयभरान चलोवंक सोदता आनी ह्या जीएमसीनी तेच चलोवपाक सोदता. ज्या एटिट्यूडान तो उलयला हो एटिट्यूड खरें म्हटल्यार खंयच आसपाक जायना. कित्याक जेन्ना डॉक्टर एक देव समान आमी म्हणटा कितें जेन्ना कोणूय बरो ना जाता तेन्ना डॉक्टराच्या हातीन वयता आनी डॉक्टर ते ट्रिटमेंट करून आमकां ट्रिटमेंट करून बरें करता. सो एक देव समान आमी डॉक्टर जेन्ना म्हणटा तेन्ना हो तेका म्हटल्यार मात पासून लज नासता तेणें अशें म्हटल्यार एक लेवल जो आसता तो लेवल पार केल्लो आसा. आनी आमी एक डिमांड करता तो म्हणजे हो जो विश्वजीत राणे हेल्थ मिनिस्टर आसा हेका सॅक करचो, हेका मिनिस्ट्री पोर्टफोलियांतल्यान भायर काडचो. बीजेपी सरकार समज म्हणटा ते गोंयकारां वांगडा आसा आनी गोंयकारांक घेवनूच फुडें वयता. आमी स्वयंपूर्ण करता. तुमी कसले स्वयंपूर्ण करता? तुमचे पयलूच सद्याक जी प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा, रुरल हेल्थ सेंटर आसा, तुमची डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स आसा ही स्वयंपूर्ण करपाची गरज आसा. तेकाच लागून लोड हांगा पडटा. आयज डॉक्टरांचेर इतलो प्रेशर आसा की आमी एवरी टायम येता. म्हाका दिसता कितलेशे प्रेस भावांनी म्हाका सांगलेले की हांगा इतलो लोड पडटा, कॅज्युलिटीन हें मेळना तें जायना अशें जायना म्हणून. मागीर कित्याक लागून जाता? कित्याक हो जो मिनिस्टर आसा हो फेल जाल्लो आसा. हांगा कितलेशे शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आसा, हांगा कितलीशी मेडिसीन शॉर्टेज मेळटा, हांगा कितलीशी मेडिसीन तुमी पळयता आसतले हांगा पर्चेस करची पडटा, कितली म्हारग पडटा. पेशंट आमकां सांगता आमकां म्हारग पडटा, हांगा गव्हर्मेंट रेटी प्रमाणे मेडिसीन मेळना. सो इतली जी स्कॅमां जी हांगा चल्लेली आसा जीएमसी हो मिनिस्टराक सॅक केल्यारूच हें सिद्ध जातलें. नाल्यार हो बीजेपी सरकार हो हेका खंय ना सपोर्ट करता अशें दिसतलें आनी हो बीजेपी सरकार हेका दवरपाक सोदता. हो दवरिलो जाल्यार गोंय तुमी पळयता आसतले टीसीपीच्या बाबतींत बसून तेणें 17-2 हाडले, 39A हाडले. काल बसून हांवें व्हिडिओ काडून सांगला कशी तेणें 39A कितलीशी जी हें आसा ती पास केल्ली आसा. प्रोजेक्ट जे आसा ते पास केल्ले आसा. सो हे इनलिगलिटी तूं पास करता. गोंय सोंपोवपाक उठलेलो आसा. आतां हेल्थूय तूं सोंपोवपाक उठलेलो आसा. डॉक्टरांक हेरेस करपाक उठलेलो आसा. सो आमची एकूच मागणी आसा की ह्या मिनिस्टराक हो विश्वजीत राणे जो हुकुमशाहीच्यो गजाली करता, हुकुमशाहीच्यान उलयता आनी इगो जो तेज्या माथ्यार भरलेलो आसा हेका सॅक करचो. बीजेपी समज सारकी आसना नाल्यार हितून कळटलें की बीजेपी हेका पूर्णपणान सपोर्ट करता, तेंको दिता आनी तेका फुडें व्हरता. आमी आनी एक मागणी केल्ली ती म्हणजे विजिटींग कमिटीची. आतां तुमी पळयता हे एवरी टायम आमकां कितलेशे इश्यू जाता आनी जेन्ना आदलो आमदार विष्णू वाघ जो आसलो तेन्ना एक विजिटींग कमिटी फॉर्म जाल्ली आनी तेन्ना विजिटींग कमिटी कंटिन्युअसली चालू आसली आनी खुबशे क्वेरीज जे कितें कितें इश्यूज आसा जीएमसी बद्दल ते विजिटींग कमिटीचे थ्रू आवट जाताले ते सॉल्व करताले. पूण आतां जेन्ना आमी डिमांड केलो, जेन्ना हांव निवडून येयलो मदींच तेंच्यांनी विजिटींग कमिटी ह्याच विश्वजीत राण्याक ती बरखास्त केली. आनी जेन्ना आमी डिमांड केली असेंब्लीन तेन्ना विश्वजीत राण्यान डायरेक्ट सांगलें की आपूण ही विजिटींग कमिटी इम्प्लिमेंट करपाचो ना. कित्याक करपाचो ना? कित्याक तेका असली नाटकां करपाक जाय, तेका आपणाची हुकुमशाही चलोवपाक जाय ह्या जीएमसीन, तेका दुसऱ्यांचे कांयच आयकोवपाचें ना हें कळोन येता. आनी आमी परत एकदां मागणी करता चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंता कडेन की तेणेन ही विजिटींग कमिटी इम्प्लिमेंट करची. तुमी समज सारकें आसा नाल्यार हितून कळटा की तुमी सगळे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतूय एकटे आसा आनी हो विश्वजीत राणे एकटे आसा. ती नाटकां करून दाखोवनाका. तुमी ही विजिटींग कमिटी इम्प्लिमेंट करपाक जाय बऱ्या खातीर, लोकांच्या बऱ्या खातीर, डॉक्टरांच्या बऱ्या खातीर. भाशणां पळय आमी भाशणां सदांच दिना. आमी सदांच लोकां वांगडा आसा, लोकांक घेवन आमी फुडें सरता. हेज्या पयलूय तुमी पळयता आसता टीसीपी प्रोटेस्टा टायमार आमी स्वता जावन टीसीपी प्रोटेस्ट काडलो. हांगा येदो व्हडलो प्रोजेक्ट बांबोळे गांवांत येतालो त्या प्रोटेस्टा अगेन्स्ट आमी स्वता सगळे भायर सरले, लोक भायर सरले, लोकांक आमी भायर काडले. आमी ह्या विशयाचेर आतां सगळे आमी एकटे जाल्ले आसा. आमी आतां भायर सरतले कित्याक आमकां लोकांक घेवन आमी लोकां कडेन उलो मारता की सगळ्यांनी भायर सरपाक जाय. सानंद्रे मतदारसंघाचे आमचे लोक जे आसा ते जीएमसीन येतात तांकां कितें त्रास जाता तांकांय खबर आसा. तशेंच गोंयभरांतले लोक जे आसा तांकां खबर आसा जीएमसी कितली क्रिटिकल आसा, कितली इम्पॉर्टंट आसा ती. आनी ताका लागून हांव सगळ्यां कडेन मागणी करता आमी सगळे भायर सरपाक जाय. आमकां डॉक्टरांक सपोर्ट करपाक जाय कित्याक हे डॉक्टर जे आसा हे डॉक्टर लायफ सेवींग आमकां सेव करपाक लागून हे डॉक्टर वावुरता. आमकां तांकां सपोर्ट ह्या टायमार दिवपाक जाय. थँक्यू. अरे गोष्ट कॉल करी पण मेसेज कोणती घेऊ ना. हो सर.
तर काँग्रेसचे येयले, आरजीचे येयले, आम आदमीचे हांगासर येयला फ्रांसीस. डन कर वापस ट्राय कर. सबीन म्हणून गेला वापस ट्राय कर. रेकॉर्ड आहे रे. कौन है वो? पेड़ने के लिए ना पेड़ने से सॉरी लाइव छोड़ के कोई ना कोई आएगा नहीं जा रहा तो मुझे बोला
तर आता आम्ही रावता जे डेलिगेशन मेळोंक गेल्ले डिनांग ते डिनांग आमी डिनांग आनी डेलिगेशनाक ते कितें तेंचें डिसिजन जालां पळय ताका लागून आतां आमी रावता आनी सद्याक सगळे डॉक्टरूय हांगासर भायर एकठांय हा रिकॉर्ड आहे रे. एक काम करते हैं, अंदर ही लेते हैं, अगर बाहर नहीं इधर आ रहा है ना. प्लीज प्लीज चलो दुकान लगा रे दुकान लगा स्टॅम्पीड जाय अरे रावा लगा नियर द कास्ट अरे ऐसा बैग माशी पार्टी चला प्लीज माशी पार्टी अरे माझी पार्टी अरे वेट अरे माझी पार्टी बंद कर बाइट ले रहा हूं नेटवर्क ना हां मैं अभी बाइट ले रहा हूं बाइट लेता हॅलो पण टाका मुलीला का पुढे आपण बाइट नेटवर्क प्रॉब्लेम हा सगळे आणि मग पार्टी झाला Yes. दादा मैंने 1-2 मिनट मैं डालता हूँ बाइट ले 2 मिनट में डालता अरे बाइट डालेंगे ना द वन फुल स्पीकिंग असं पुढे असं पुढे कोण उलयता तो मातसो फुडें आनी उलय माईक सकल घाला रे. सगळं झालं माईक बाहेर घ्या. ना सारखं तुमचं नाव सांगतो I am Dr. Pratik Sawant. Today I am standing in front of you to represent the doctors of GMC, which includes the students, interns, residents, all the IMA, MSN, the consultants, and all the faculty. This is not just about any particular group, but affects us Goans as a whole. We, the doctors of GMC, strongly condemn the abuse of the verbal abuse of our own colleague that happened in emergency medicine and trauma department casualty on Saturday by the minister, by the honorable We'll come in front. Better come inside. What happened was a deeply hurtful event to the whole community of doctors across the state and beyond. We also have put forth our request to the Dean of GMC to file an FIR against the videography and photography which was allowed in the campus against the Supreme Court ruling. Thank you. What are your demands, sir? So what are your demands? Good morning, friends. I am Dr. Nazrat, working for 29 years in GMC. This unfortunate incident happened to one of my colleagues, and his specific demand is that the health minister should come here during working hours today and conduct a public apology. Thank you. पुढे वचना का मातशें पीठ फाटी रावता. Good morning everyone. I'm Dr. Ayush Sharma, President of Goa Association of Resident Doctors. Our demands with respect to this incident that we deeply condemn this act.
and in order that the residents of our Goa are facing the repercussions, including verbal assaults, abuses, and threats by relatives and attendants of the patients, saying that they will refer our videos, they will videograph us, and then they will forward it to higher authorities. We have requested Dean Sir to immediately pass an order which ends the VIP culture in this Goa, which deeply condemns the act, and any assaulter henceforth, whoever comes forward and abuses or threatens any doctor, will be put on no treatment list. The guidelines of which and SOPs of which will be formed by Dean Sir and MS Sir, and following our this media address, sir, we would request all the other further questions and everything else that will be answered by our respected Dean Sir and MS Sir. This no treatment list, is it constitutional? To bring out the fact that we want to stop VIP culture, so we want SOPs against VIP culture. Okay? Because it sets a very sad precedent going ahead that we can be threatened at any moment taking any higher official's name just because they are VIPs or pseudo VIPs, so to say. So for our safety, we are concerned and we hope it is addressed. Anything else that has to be addressed will be addressed by a head of institution and a medical superintendent. You want the health minister to resign? We have not said anything of the sort. Dr. Nagareth has made his comments very clear as to what he wanted to convey about his colleague. Okay? We have not asked for any of what he has implied. Okay? We have made our So you demands said very you will be clear. satisfied with the apology? See, it is what the doctor who has affected has asked for. Okay, it is not us. We have put forth our demands, they have put forth their requests. Okay, so we are sticking clearly to these things and nothing more than that. Doctor, this no treatment list you said, is it against your oath? Thank you so much. We want justice! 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 बंद करो, बंद करो, VIP कल्चर बंद करो, बंद करो, बंद करो, VIP कल्चर बंद करो, बंद करो, बंद करो, VIP कल्चर बंद करो. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. बंद करो, बंद करो, VIP कल्चर बंद करो. We want justice. We want justice. No, so you demand FIR on whom? Minister or videographer? Nothing more. Dean and MSc.